हालेलुया प्रेज लॉर्ड सगळ्यांकी देवाच्या उतारनी आळ करूंक तुमकां स्वागत. सांत पाऊल सांगता हांव खंयचोय उद्देश नासतना हांव धांवना म्हणटा. आय डू नॉट रन एमलेसली म्हणटा. खंयचोय उद्देश नासतना हांव धांवना म्हणटा. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 9 थंयसर 26 वर्स सांगता. थंयसर आसा काडी आमी. थंयसर सांत पाऊलूस सांगता देखूनच हांव उद्देश दवरन धांवता. कसलोच उद्देश नासतना हांव धांवना, बगर एक उद्देश दवरून हांव धांवता. हांव एक विजनान धांवता. आय रन माय रेस विथ द विजन म्हूण सांगता तो. एक उद्देश दवरून एक गोल दवरून हांव धांवन आसा म्हणटा सांत पाऊल. एक उद्देश फिक्स करून तो धांवन आसा. तवळ कितें जाता म्हळ्यार आमकां धांवया म्हणून जाता. आमकां जायत्या जाणांक ह्या एका आत्मीक जिवीत आमकां बोर जालां. आमी टायर्ड जाल्या. ह्या स्पिरिच्युअल लायफांत जायतीं जाणां टायर्ड जाल्या. आमची मिनिस्ट्री करून आमकां टायर्ड जाला. देवाच्या सेवेंत आमी जायतीं जाणां सोलून वेता. आत्मीक जिणेंत आमी जायतीं जाणां सोलून वेता. कारण कितें म्हळ्यार कारण वी हॅव नो एम, वी हॅव नो विजन. आमकां थंयसर एक सारकें एक विजन ना. पीपल विदावट विजन पेरिशस म्हणटात. म्हणून थंयसर उतार आसा. एक दर्शन नासतना, एक विजन नासतना, एक उद्देश नासतना जिवचो लोक थंयसर पाड जातात म्हणून थंयसर बरयलां. प्रोवर्ब्सांत म्हणण्य पुस्तकांत आमी पळयता. एक विजन नासतना, एक उद्देश नासतना जर तर मनीस जियेता जाल्यार तो नास जावन वेता म्हणून थंयसर उतार आसा. नास म्हणटा आसतना ताचें जिवीत थंयसर स्कॅटर जाता म्हणून. पळया कशें एका जाग्यार आमकां उदक जायचें जाल्यार आमकां बोरवेल काडीचें वा बांय कोंडीचें म्हणून आमी चिंतल्यार आमी दा कडेन कोंडून मात रावल्यार थंयसर उदक मेळटा गे ना. हांगा एक कडेन 50 फीट काडन आनी एक कडेन पुरो जालें म्हणून आनी एक कडेन 20 फीट काडलें. आनीक दुसरे कडेन वचून थंय उदक मेळून आनी एक कडेन दुसरे कडेन 20 थंयसर इंच तुमी जर तर कोंडल्यार थंयसर थंय तुमकां कितेंच उदक मेळना. लास्ट कितें जाता म्हळ्यार ह्या भुंयत थंयसर उदकच ना. लोक थंयसर फोट मारता. देखून थंयसर फोंड कोण सोतू रावया. थंय बांयत नाका आमकां, उदकच नाका म्हणून आमी सायडीक रावचें आसता. कितल्या जाणांचें जिवीत त्याच रितीन जावन आसा. मागणें करतात, वर्कआवट जायना थंयसर. आनी दुसरे कडेन वेतात थंय मागणें करतात, थंय वर्कआवट जायना. आनी एक कडेन मागण्याक वेतात थंय वर्कआवट जायना. ह्या कॅरिझमॅटिकांत हेंच एक पिशेपण जावन आसा. जायती कॅरिझमॅटीक ग्रूप रिट्रीट जावचे वरवीं थंयसर थोडे दीस ह्या ग्रुपाक त्या ग्रुपाक वचून जंप करनच आसतात. सकट ग्रुपाक गेल्या उपरांत कन्क्लुजन एक सांगतात कोण्णय सामाना म्हणून. खंयचो ग्रुपय समाना, खंयचे ब्रदर्स ही सारके नात समाना, खंयचे मागणे समाना. असो अर्थ कितें म्हळ्यार देवच ना म्हणून अर्थ थंय सांगतात. खंय देव ना म्हणून सांगतात. कित्याक म्हळ्यार एक उद्देश आमकां ना. खंयचो एक उद्देश दवरून आमी. कोणी तुमकां विचारल्यार कित्याक तूं बोधन करताय म्हणून विचारल्यार बोधन रिट्रीट आसा, प्रोग्राम प्लॅन केला देखून हांव बोधन करनासा. कित्याक तुमी प्रेज एंड वर्शीप करतात म्हळ्यार ब्रदरान सांगलां देखून हांव प्रेज एंड वर्शीप शेड्यूल आसा देखून हांव करतें तसा. आतां जायते रिट्रीट जातात. कित्याक तुमी रिट्रीट करतात म्हळ्यार एवरी वीक जावं पुरो मंथली थंयसर रिट्रीट आसा देखून आमी करनासा. जण येतात आयिल्ल्यांक इल्लें बरें जाता. थोडीं जाणां 7 जाणां जातात. थंयसर रिट्रीट नासतना 7 जाणां जायनान गी, जाणांक बरें जायना गी म्हळ्यार रिट्रीट केल्ल्या वरवीं मात्र थंयसर बरेंपण जावचें गी न्हय, खंडीत न्हय. आमी आमकांत डिसीव करनासा जायते पटी. त्याच रितीन आमी मागणें करता. थंयसर बायबल वाचता, युट्यूबांत टॉक्स आमी आयकता. कित्याक? वॉट इज द एम?
एम खंयचें एक रिलॅक्स जाता तें मात्र गेम की तेंगे एक मोतीक समाधान जाता देखून गी ताच्या पासत गी आतां थोडे फावटी आमी मागण्याक वता की तेंगे एक समाधान मेळटा मायंड फ्री जाता म्हणून तशें गी उद्देश हप्त्यांत आमी थंयसर टेंशनांत आसता आनी सांगाता म्हणून आमी मागण्या केल्ल्या बरबी स्तुती केल्ल्या बरबी थंयसर उतार आयकल्ल्या बरबी स्ट्रेस जाता स्ट्रेस उणें जाता देखून मायंड फ्री जाता म्हणून आमी आयल्यार तुमी येतात वेतात सोड न्हू तुमी खंयचें फळ तुमकां बापा खातीर फळ दिवंक जायना यू कॅनॉट बेर द फ्रूट यू कॅनॉट डू एनीथींग फॉर द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार तुमकां एम ना खंयचोय उद्देश ना यू आर रनिंग रेस विदाउट एम एमलेस रनिंग शूटिंग विदाउट एमिंग यू आर सिम्पली लूजिंग ऑल द बुलेट्स ऑर एरोज स्ट्रगल बेश्टें तरी आमचे टायम वेस्ट केले थंयसर 6 वर्सां गेलीं 10 वर्सां गेलीं 15 इयर्स गेलीं आतां जायतीं जाणां आमी प्रेयर ग्रुपांत आसा 10 इयर्स जाता 15 इयर्स जाता आसा आमी कितें केलें म्हणून विचारल्यार आमी कितें करूंक आसा कांय ना करूंक नो एम मागण्याक आमी भाग घेता भाग घेवन वता जालें मूख जालें हें कितें म्हळ्यार एक डिसेप्शन ऑफ द डेवील एक सैतानाचें वंचन तें जावन आसा तेंत तुमी एकच कडेन रावून एकच जाग्यार तुमी माती काडनंत रावा इल्लें कश्ट जाल्यार टायम चड जाल्यार थंयसर उदक मेळटाच उदक देवान दवरलांत भुमीच्या भितर दवरलां पूण आमी इल्ले प्रयत्न करन थंय सोडणेचें न्ही तशेंच देवान आमकां सर्वांक खंयसर दवरलां गी थंयसर रावून आमी देवाक जाणा जायचें फस्ट आमचो उद्देश कितें आमचें एम कितें आमकां सारकें गोत्तसाचें जर तर आमकां एम ना जाल्यार एक विजन ना जाल्यार खंडीत जावन आमी एक बॅड एग्जाम्पल जावचें साध्यता आसा आमी एक थोड्यांची अपहास्य करचे तसली परिस्थिती येवंक पुरो पळय आतां 10 कडेन आमी हें काडन माती काडन थंयसर खंयी उदक मेळना म्हूण सांगल्यार थंयसर जण आसता पूण एकच कडेन तुमी थंयसर माती काडटा आसतना थंयसर उदक मेळटा म्हणटानाय थंयसर जण हांसूंक पुरो पूण मस्त तुमी प्रयत्न करन जाल्या उपरांत उदक येता आसतना थंयसर हांसतेल्यांक थंयसर अकमान जाता तुमी कितेंय करचें म्हणून गरज ना पूण आमी देवाचें कंतारां गावन थंयसर रिट्रीट करन थंयसर उतरां वाचून बायबल स्टडी करन सक्कड करन आमच्या लायफांत थावन तें एक लायफ गिवींग वॉटर जर तर जणांक तें दिसना जाल्यार खंडीत जावन आसा आमी एक हास्यास्पदा म्हणटात आमच्या तावन थंयसर जणांनी हांसचें बरी जाता आमच्या तावन लायफ गिवींग वॉटर हेजें देवान प्रॉमीस केलां कोण सकड म्हजें थंय बोवाळ दवरता ताच्या काळजांत तावन जिवाचें थंयसर उदक थंयसर झरींतलें उदक वाळटलें म्हूण सांगलां जुवोमचें वांजेल चॅप्टर थंयसर जुवोमचो वांजेल आमी काणया चॅप्टर 7:37 थंयसर आमी वाचता थंयसर परबेच्या निमाणे दिसा दाबाच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या तल्यान म्हणटा कोणी तान येयला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवन आनी पियोव म्हणून सांगता पळया थंयसर म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वाळट्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो म्हणून सांगता आमी जेजू थंय बोवाळ दवरला सतमानतान जेजूक म्हणून आमी म्हणटा सगळ्यांच्या जाणांक सांगता कित्याक आमी हें सकट मागणें करचें म्हणून आमकां बोवाळता आसा आमकां जेजू क्रिस्त थंय बोवाळता आसा ओके ताचें एंड रिजल्ट कितें जावन आसाचें आमच्या काळजांतावन वाळट्या उदकाच्यो झरी पवित्रत्म तुज्या काळजांतावन फ्लो जावचें दुसऱ्यांक पळोवंक साध्य जायचें पीपल मस्ट सी द मॅनिफेस्टेशन ऑफ गॉड manifestation of Spirit of God, flow of the living water through your life. ना जाल्यार
आमी डिसीव करते तसो आमकांच आमी वंचन करनासाव आमी इन्सल्ट करनासाव देवाक आमी खंयचीय मिनिस्ट्री केल्यार खंयचीय प्रेयर आमी लीड केल्यार खंयचीय स्पिरिच्युअल लायफ आमी लीड केल्यार खंयचें स्पिरिच्युअल लायफ आमी लीड केल्यार खंयच्याय कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत आमी आयल्यार आसल्यार कितेंय केल्यार खंयचीय मिनिस्ट्री आमी केल्यार कितलीं वर्सां तूं जाल्यार कितें आमी करता म्हणलें न्ही लायक आमी जाणांक दिसचे बरी जायते आमी एक्टिविटीज करनासाव जायत्यो रिट्रीट आमी करनासाव सक्कड करनासाव सक्कड दिसते तसो सगळ्यांकी जावन आसा सकड रिट्रीट जावन आसात रिट्रीट आफ्टर रिट्रीट म्हणटात पळय तशे रिट्रीट जावन आसात एक कल्चरल प्रोग्राम तर बरी जावन आसा ते न्ही रिट्रीट करचो आमचो उद्देश न्ही जायचे हे रिजल्ट येचे कितें म्हळ्यार आतां कितें आमी वाचलें न्ही थंयसर जेजू क्रिस्त जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झऱ्यो माळटल्यो सामरीच्या स्त्रीयेक थंयसर जेजून सांगलें न्ही जोम्स एवांजेलांत थंयसर 4:13 आनी 14 थंयसर सांगता कितें म्हणटा वाचया आमी थंयसर जेजून जाप दिली हें उदक पियेलो एकलो परत्यान ताण येता पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताण येवचो ना हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्नीक जिविताक उमाळून वाळटलें हें जिवीत पळोवंक जाय जे दुसऱ्यांक तर आमचें जिविताचो उद्देश कितें वॉट इज द एम ऑफ आ क्रिश्चन लायफ म्हज्या जिविताचो क्रिस्तांव जिविताचो थंयसर उद्देश कितें खंयचीय सेवेचें जिवीत जावंक पुरो मागण्याचें जिवीत जावंक पुरो भावार्थाचें जिवीत जावंक पुरो ते सकड एकच ग्रुपांत आमी काणी घेवया पोजिशन दुसरें चेंज जावंक पुरो ना असो उद्देश कितें आमच्या जिवितांत हांव थंयसर जिविताच्यो वाळच्यो जर जावन थंयसर स्ट्रीम्स ऑफ लिवींग वॉटर आमच्या जिवितांतून येचे म्हज्या जिवितांत हांव ते जर येवचे बरी अनुभव म्हाका मात्र न्ही जायत्या जाणांक ते पळोवंक जायचे पळयल्ल्यांक दिसाचे ह्या व्यक्ती थंय पवित्र आत्मो भरलेलो व्यक्ती पवित्र आत्म्या बरीत जिवीत जियोवन आसा स्पिरीट फिल्ड लायफ जिवीत जियोवन आसा म्हण दुसऱ्यांक दिसाचें स्पिरीट गायडेड लायफ होली स्पिरीट सेंटर्ड लायफ पवित्र आत्म्या बरीत जिवीत हे व्यक्ती जियेता पवित्र आत्म्याचे चलोवण्यांत हे व्यक्ती जियोवन आसा पवित्र आत्म्या थंय केंद्रीत दवरून थंयसर क्रायस्ट सेंटर्ड होली स्पिरीट सेंटर्ड लायफ हे मनीस जियोवन आसा म्हणून दुसऱ्यांकय दिसाचें इट कॅनॉट हॅपन इन वन डे एकाच दिसान हें सकट जायना इट वील टेक टायम लागता एकाच दिसा इल्लेशें उदक इल्लें माती काडल्या वरवीं थंयसर उदक येना कश्ट काडीचे आनीक माती काडीचे आमकां कॉन्फिडन्स आसाचे आमकां एक भरवोसो आसाचे हांगासर उदक आसा आनी हांगासर आसलें उदक हांव पळोवनूच पळयता म्हणून तसलो एक उद्देश आमकां जायचे हर एका क्रिस्तांव जिणेंत असलें एक उद्देश आसाचे हो एक बेजीक एम आमच्या जिवितांत आसाचे एक फावंडेशनल एम सुरवेर आमच्या जिवितांत हें आसाचें म्हज्या जिवितांत हांव एक लायफ गिवींग व्हडच्या उदकाच्यो झरी म्हज्या हांव वळाचे म्हज्या जिवितांत हांव वळाचे पवित्र आत्मो व्हडच्यो झरी म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मो तर कितें म्हणून तुमी विचारचें जाल्यार गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:22 ताका थंयसर जाप दिता पवित्र आत्म्याची थंयसर फळां खंयचीं म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें फळ हें पवित्र आत्म्याचें फळ हीं जावन आसात मोग संतोश समाधान सोंसणीकायी दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बोळेपण स्वदमन असलें सकड आमच्या जिवितांत आसा गी मोग आसा गी आमच्या जिवितांत भें आसा गी आमच्या जिवितांत भें बिरांत आसा गे आमच्या जिवितांत तेंच आसचें न्ही गे आमच्या जिवितांत हर एकाक आमकां भें न्ही गे देवाचो मोग करच्यांत कोणाकी भें आसा गी आमकां बायबल धरूंक आमकां भें दिसता गी जेजू क्रिस्ता विशयान सांगूंक आमकां भें दिसता गी इल्लें चिंतून पळया
भेनांगे आमकां लज दिसनांगे आमकां दापोटी आमी चिंती नावगी मागीर खंय आसा मोग थंयसर मोगांत भेना म्हणून देवाचें उतार सांगता थंयसर मोगांत टेंशन ना मोगांत फियर ना थंयसर कन्फ्युजन ना आमी सक्कड लवकर चिंतनाय मोग कर चिंतनाय आमच्या सगळ्यांक ती मोग आसा म्हणटा आमी पूण आमच्या स्वंत जाणांक आमच्या कुटुंबादारांक आमकां देवाचें उतार सांगूंक आमकां उतार दिवंक आमकां बें लज आमच्या स्वंत लोकांक आमकां आमच्या सांगात आसचेल्यांक आमकां जेजू विशांत सांगूंक आमकां बें तुमी कितेंय करा हांव जेजू खातीर जियेता म्हणून सांगून जियोंक आमकां कशें जाता न्ही कारण कितें म्हळ्यार ते लिवींग वॉटर सस्नीक जिविताची जर आमचे थंय येतेत ना आमी आमचे रेस धांवून आसाव आमी धांवून आसाव पूण उद्देश नासतना धांवून आसाव एकलो धांवता आसतना ताका थंय तुमी विचारतात तुमी कितें रेस धांवून आसात गोत्तू ना खंयचे गे रेस आसा धांवून ताका उद्देश ना जाल्यार एम ना जाल्यार ताका पुरो जाता पूण ताचे उपरांत थंयसर पडून सोडटा तो थंयत बसता कारण कितें म्हळ्यार ताका ते एक उद्देश ना तशेंच आमच्या अध्यात्मीक जिवितांत स्पिरिच्युअल लायफांत सक्कड एकसल्याकच पुरो हें प्रेयरचें जिवीत सक्कड एकच कॅरेक्टराचें म्हणून आमी कितें करता म्हळ्यार आमी घरास मागणें करता म्हणून थंयसर व्हडलेक वंचनाक वळख जावन घरांत पुरो म्हणून आमी घरांत बसून सोडटा कितल्यागीच जाणांचें जिवीत त्याच रितीन जालां पवित्र आत्मो थंयसर वैयक्तीक रितीन विचार नासा होली स्पिरीट इज आस्किंग पर्सनली डू यू हॅव एन एम इन युअर स्पिरिच्युअल लायफ तुज्या जिवितांत तुज्या आत्मीक जिवितांत तुका एक उद्देश आसा गी इफ देर इज एन एम वॉट इज दॅट खंयचो उद्देश तुज्या वैयक्तीक मागण्याचो उद्देश जावंक पुरो तुज्या भावार्थाचें जिवीत जावंक पुरो तुजें मिनिस्ट्री तुजें सेवाचें जिवीत जावंक पुरो खाल उद्देश तुजो वैयक्तीक जिवितांत एक फंडामेंटल हें खंयचें म्हळ्यार पवित्रत्मेचें तें फळ आमचें तावन हें ना जाल्यार दुसरें कितेंय करन प्रयोजन ना भावार्थाच्या जिविताक आमकां जाय सभेच्या जिविताक जाय जे आत्मीक जिविताक जाय जे सेवेच्या जिविताक जाय जे खंयचें म्हळ्यार पवित्रत्मेचें फळ आमचें थंय जाय तें जावन आसा खंयचें मोग थंयसर संतोश खंयचो संतोश नित्यानंद बरी थंयसर नित्यानंद म्हणलो एकलो स्वामी आसलो खंय इंडियांत खंय गेला तो थंयसर हांसून रावतलो संतोश बरीतच रावतलो त्या रितीन दान दाखोवन तर हो आनंद म्हळ्यार खंयचो संतोश आनंद म्हळ्यार थंयसर सिनेमांत येता तसलें सिनेमांत ती हांसूनच आसतात पूण तांच्या नीज जिवितांत रडूनच आसतात तशेंच आमचें कॅरिझमॅटीक जिवितांत जायतीं जाणां प्रेयर टिमांत आसतात की थंयसर रिट्रिटाक येतना थंयसर कसलो हांसो अभिशेक बोर थंयसर प्रेज लॉर्ड आनी कितें सकट जाता हांसोत आसतात पूण स्टेज जावन जाल्या उपरांत ती सिनेमा थंय केल्ल्या बरी आमी नाटक केल्ल्या बरीत पूण ताच्या उपरांत प्रेयर जाल्ल्या उपरांत खंयचोय संतोश ना नित्यानंदाच्या ग्रुपा बरीत आमचें जाता कितें टॉपीक म्हणटा आसतना थंयसर मास्क म्हणल्यार बरी टॉपीक मेळ्ळें एका टायपाचें मास्क घालन आमी जियोन आसाव एक मास्क घालन एका टायपाचें मास्क घालन आमी जियोन आसाव कित्याक म्हळ्यार कारण कितें म्हळ्यार आमकां एक उद्देश ना when there is no vision you need to wear mask spiritual mask when there is no aim you must wear some mask नाजाल्यार तुका मनशां वळखनात तूं जर तर मास्क घालना जाल्यार तुका मनशां वळखनात रिजेक्ट करतात मास्क जायचेच पडटा कोरोना टायमार आमकां गोत आसा थंयसर आमकां तोंडाक एक मास्क घालून येताले म्हणगी तशेंच ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जणांनी आमकां वळखूंक जायते पटीन कॅरिझमॅटीक मास्क आमकां रिट्रिटान मेळटात थंयसर कॅरिझमॅटीक ग्रुपान तुमकां आसल्यार पुरो एक मास्क मेळटा
तुमकां मेळटा आम्हा सर्वांक मेळटा तें खंयच्याय ग्रुपांत आसल्यार पुरो ऑटोमॅटीक जावन तुमकां एक मास्क एक फिक्स जाता आनी तें मास्क घालन आमी जियेता हें नंतना जण एक टायटल दितात ब्रदर म्हणून नाजाल्यार सिस्टर म्हणून एक टायटल आमकां दितात आमकां सगळ्यांक एक एक टायटल आमकां दितात ब्रदर सिस्टर म्हणून एक टायटल आमकां दितात जणंत दितात आमकां एक मास्क तवळ आमकां कितें जाता त्या मास्कांत आमी मेंटेन करन येता मास्क उरयचें जाल्यार उरयचें न्ही गे जर तर मास्क काडल्यार वायरस अटॅक जाता देखून आमकां मास्क नासतना भायर वचूंक जायना कशें मास्क नासतना कोरोना टायमार भायर वचनातलें तशेंच आमकां एक फिक्स्ड मास्क जणांक दिसना तें मास्क जणांक कळूंक कळना तें मास्क आमकांत कळना तें मास्क आमकां कोणायक कळना तें मास्क केदाळा होली स्पिरीट आमकां तें रिवील करून दिता पवित्रत्व आमकां प्रकट करून दिवचें म्हणसर आमकां तें अर्थ जायना पवित्रत्व कसो प्रकट करून दिता अशेंत असलेंत खंयचें म्हणे उतरां मुखांतर खंयच्या एका प्रबोधना मुखांतर पवित्रत्व आमकां प्रकट करून दिता कितें म्हळ्यार तुवें मास्क घालाय तुज्या जिवितांत स्पिरिच्युअल लायफांत तें एक मास्क घालाय रिमूव दॅट मास्क म्हणून सांगता देवाक तुजे विशयान जाणा जावंक दी जर तर तूं मास्क घाल्यार देवाक थंयसर तुजी वळख कळटा पूण सैतानाक कळटा पयलेंत दाम्येत येता म्हणून क्रिश्चन लायफ इज जॉयफूल लायफ आमचें जिवीत आनंदाचें जिवीत जावन आसा व्हड संतोशान जियोंक आमकां आपयलां केदाळा म्हळ्यार ताका एक पर्टिक्युलर जागो ना ताका एक पर्टिक्युलर जागो खंयचोय ना खंयचे हर एका कडेन एक गोल्डन लायफ एका गोल्डा बरी एक गोल्ड खंय दवरल्यार ताका एक वॅल्यू आसा खंय तूं गोल्ड दवरल्यार ताका थंयसर वॅल्यू उणें जायना घरा दवरल्यार गोडरेजीन दवरल्यार फ्रिजान दवरल्यार वा कोयरान दवरल्यार गोल्डान खंय गोल्ड तूं खंय व्हरून दवर गोल्ड हॅज इट्स ओन वॅल्यू तशेंच एका क्रिस्तांव जिवितांत क्रिस्ती जिवितांत जर तर पवित्रत्व आसा जाल्यार पवित्रत्व ताच्या तावन वाळटा जाल्यार ताच्या भितर तावन थंयसर संतोश मागण्या वेळार मात्र न्ही पर्टिक्युलर इन्सिडेंट जाताना मात्र न्ही ऑलवेज तो जॉय ताच्या भितर तावन भायर येता तो ह्युमन सोर्स न्ही मनशा तावन न्ही बट डिवायन सोर्सांतावन तो येता पवित्रत्म्यातावन तो येता आमकां तो एक उद्देश आसा जे खंयचो तो उद्देश द स्ट्रिम्स ऑफ लिवींग वॉटर खंयचो वाळच्यो जिविताच्यो जरी म्हज्या जिविता तावन येजे तसल्या अनुभवाक हांवें येजे म्हणून हांवें आशा करीचे आशेचे हांवें ताचे तक्क प्रयत्न हांवें करूंक आसा फळ देव दिता हांवें आशा करूंक आसा प्रयत्न हांवेंच करूंक आसा ताका फळ कोण दिता देव दिता थंयसर ओमतेल्याक थंयसर बी कोण दिता थंयसर जेवतेल्याक खाण कोण दिता देवच दिता हर एकल्यांक देव ओदकसून दिता गॉड गिव्स सीड टू द सोवर अँड ब्रेड टू द ईटर वन हू ईट्स कोण खाता थंयसर जेवणाक थंयसर देव दिता तर देव दिता मनशाक दिवंक जायना बगर देव दिता कशें दिता ताच्या उतरा वरवीं आमकां तो दिता हें उतार म्हणलें थंयसर बी तूं ओंपता आसतना तुज्या जिविताक जाय जाल्लें थंयसर मोग संतोश आनंद समाधान म्हणलें ब्रेड तुज्या भितर येता पूण सीड तुज्या थंय भितर करेक्ट जाग्याक सारक्या जाग्याक थंयसर ओंपून जायचें आमचें काळीज जायतें थंयसर कांट्या जडकुटचें जाल्ल्या वरवीं उतरां पडूनच आसात खरें हर एका एवरी डे म्हणल्यार बरी आमकां उतरां मेळूनच आसात बोधन जावनच आसात आमच्या काळजांत ओंपूनच आसात पूण आमची मोत कशी आसा म्हळ्यार आमचें काळीज कशें आसा म्हळ्यार कांट्या जडांनी भरले वरवीं कांटे जडे म्हळ्यार कितें आमकां कळटा की कांट्या जडां म्हळ्यार कितें केर्स ऑफ दीस वर्ल्ड ह्या संवसाराची थंयसर
चड चिंता फ्युचरचे थंयसर आमी चिंताप आसागी तेंत कांटे झाडां जावन आसात. ह्या कांटे झाडां आमच्या काळजा भितर आसतना कितलीं बियां ओंपल्यार खंयचेय फळ येना. पयलें आमी हाचे तावन भायर येवंक एक मौन करीचें. ह्या एका कांट्या झाडा मदें कितलेंय तूं देवाचें उतार तुवें ओंपल्यार थंयसर आमकां जाय जाल्लो ब्रेड मेळना, आमकां जाय जाल्लें थंयसर खाण मेळना. तो मोग, संतोष, समाधान, पवित्रत्मेचें फळ तसलें रुचीक तें खाण आमकां मेळना. पयलीं हांवें कितें करीचें, आमच्या काळजांत आसलें थंयसर कांटे झाडां तीं काण मेळ्ळेपण उडयचें, हांवें काण उडयचें. आमच्या काळजांत कितें सकट कोणा तें कितें सकट आसा आमकां गुत्तू ना, पूण कोण काडटा तें? देव काडटा. आमी केदळा थंयसर रिट्रीटान बसता, देवाच्या उतरा मुखार बसता, तें सकट काण उडयता. आतां आमच्या काळजांत थंयसर कांटे झाडां आसात तें हांवें सोदून काडिचें कितें जावन आसा म्हणून. तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत थंय 2 तिमोथी चॅप्टर 4 थंयसर सांगता, थंयसर झुजाक वेसो खंयचोय सैनीक जाल्यार थंयसर खंयच्याय संवसाराच्या पळया झुजाक वेसो खंयचोय थंयसर एकलो कोणी ह्या संवसाराच्या राटावळ्यांनी बुडाना म्हणून सांगता. तर तुमचें काम सोडीचें घी. जर तर पवित्रत्मेचें तें काम तुजें तावन वाडचें थंयसर आड जाता जाल्यार खंडीत तें सोडा. पवित्रत्म मुख्य घी, तुमकां खंयचें बिझनेस घी, तुमचें काम मुख्य घी. खंयचें तुमी चिंतून पळया. आमी कोणायकी सांगिना, पूण तुमचें चॉयस जावन आसा. बिझनेस करतना आमकां कितें मेळटा वा काम करतना आमकां कितें मेळटा, आमकां थंयसर कितें सकट मेळ्ळें तें सकट पयशे आमकां मेळटात. कितें सकट जाय काणयोंक तें सकट पयशे मेळटात. जर तर तुजें ते पयशे जावं पुरो, ती आशा जावं पुरो तुज्या काळजांत जर तर कांट्या झाडां जाल्यान जाल्यार, जर तर कांटे झाडां तिंत जालां जाल्यार तें खाण उडयल्यार मात्र पवित्रत्म्याचें फळ तुजें थंय येता. देवाच्या उतराक फळ तुजें थंय येता. पूण तुज्या पयशांक तें दिवंक जायना. यू कॅनॉट बाय लव, पीस, जॉय विथ युअर मनी. पवित्र आत्मो तुजे भितर खंडीत फळ हाडटा. विदाउट मनी, फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. फ्री जावन पवित्र आत्मो तुजे भितर हें प्रोड्यूस करता. आमचें जिवीत मुखारून व्हरचें तेंच जावन आसा. हांगासर उतार सांगता थंयसर खंयचोय झुजारी ह्या संवसाराच्या खंयच्याय राटावळ्यांनी तो मेथेर जायना म्हूण आसा. सैन्यांत खंयचो थंयसर झुजारी जाल्यार ह्या संवसाराच्या खंयच्याय ह्या राटावळींनी तो मग्न जायना म्हणून आसा. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सैन्याक कोणें सकट भरती केलां, कोणें झुजाक थंयसर भरती केलां. सोल्जराचें एम पळया, सोल्जर्स एम म्हणून आसा पळया. सोल्जर्स एम, सोल्जर्स विजन ऑर एम. कितें तो एम जावन आसा? टू प्लीज द पळया थंयसर कमांडींग ऑफिसराचें थंयसर मेसवोंक तो झुजता. कोण आमचो चीफ कमांडंट? कोण आमकां झुजाक थंयसर आपयल्लें? कोणें? जेजू क्रिस्तानच जावन आसा. तर हांवें कोणाक मेसवंक आसा? ताका मेसवयचें जाल्यार कोणाक हांवें मेसवयचें? ह्या संवसाराचे खंयचे सकट काणयोन आमकां ताका मेसवंक जाता गी. ह्या संवसारांत कितले आमी रिट्रीट अटेंड केल्यार थंयसर कोणायक मेसवंक जायना. कोणायक देवाक मेसवंक जायना. कोणाय मनशांक मेसवून कितेंय थंयसर कितेंय प्रयोजन आसा की? खंयचेंय प्रयोजन ना. पूण तुमच्या काळजांत जर तर उतार थंयसर
ओंपुल्ल्या त्या उतरांक तूं एक जागो करंदिशी जाल्यार तुज्या काळजांत एक जागो करशी जाल्यार खंडीत फ्री जावन तुका संतोश आनंद मोग तुजें तें मेळटा आनी तें दिवचें पवित्रत्म्यान जावन आसा देखूनच भाव भयणीनो आमी कितें सकट आयकून वेची मात्र जावं नजो बेश्टें तरी आयकून वेची न्ही आमी जायचें बगर आमी सिरियस थिंक करचीं जायचें आमी केवल आयकून वेची जावं नजो आनी इल्लेशें आमी सिरियस जायचें म्हूण आमी थिंक करीचें करेक्ट तें तसलें थिंकींग आमचें तें हेजें केवल आयकून वेची जावं नजो थिंक केदळा पुरो करीचें हर एक घडये करीचें आमी हर एकली थिंक करता सिरियसली थिंक करता पूण थिंक केल्या उपरांत इंक करीचें न्ही गे इंक करना जाल्यार कितें प्रयोजन इफ यू डोंट इंक वॉट यू थिंक वॉट इज द यूज नथींग यू वील गेट ब्लँक शीट ब्लँक चॅक न्ही ब्लँक पेपर म्हणटा ब्लँक पेपर आल्यार कितें आसा ते पेपर पळयत आसतना कितेंच ना यू नीड टू रायट समथींग तुवें कितेंय बरयचें कर कितेंय म्हणी डू म्हणचें आमचें जावन आसा रिजल्ट ताणें दिवचें जावन आसा एग्जाम कोणें बरयचें टिचरान बरयचें की स्टुडंटान बरयचें ताका रिजल्ट कोणें दिवचें स्टुडंटान की टिचरान टिचरीन न्ही गे कितेंय बरयनासतना खाली पेपर दिल्यार टिचर एक व्हडले एक झिरो घालून आमकां दिता पाटी कितले जाणांचें जिवीत एक आमकां खंयचें एक कंतार आसा न्ही गे आमचें जिवीत थंयसर शुन्य शुन्य म्हणून एक जिवितांत आसा न्ही गे बाळे अर्थ शुन्य म्हणून एक कंतार आसा न्ही गे तशें तें एक शुन्य जालां आमचें जिवीत कितेंच ना म्हजें काळीज कोण आयकी नाका एक कंतार आसा आमी बरें जावंक ह्या संवसारांत थंयसर मेळूंक आमी उरता कशें म्हळ्यार आमी थंयसर नारी आमकां कशें उडटा पळय तशेंच आमी उरता ट्राय करन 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 मागीर पुरो जावन मागीर आमी म्हणटा ओ हें दाखो थंयसर थंयसर आंबोट आसात म्हणून आमी सोडून येता आमी उडून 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 कशें थंयसर हें नारी कसो उडटा तशेंच आमी उडता फॉक्स कसो उडटा पळय तशेंच आमी उडता जायते पटी खंयच्याक उडटा फळाक उडटा पूण ताका मेळनातल्या वेळार कितें म्हणटा तो आंबोट दाखो म्हणून सोडून वेता तशेंच आमी तशेंच करता पूण आमी चेंज जायचे रिपेंट जायचे कित्याक आमकां देव सांगून आसा म्हळ्यार आमी रिपेंट जावंक आमच्या भितर आसचो तो नरी स्वभाव म्हणटात फॉक्स मेंटेलिटी फॉक्स क्रिश्चन्स आमी जावं नजो आमी उडल्या वेळार आमकां मेळनातल्या वेळार आमी ब्लेम करची जावं नजो आमकां कित्याक देवान आपयलां न्ही गे देवान कित्याक आमकां आपयलां एक थंयसर उद्देश नासतना धांवूंक न्ही आमकां आपयलां एक उद्देश दवरून आमी धांवाचें म्हणून आमकां आपयलां खंयच्या एक सेवेन तुमी आसात गी कित्याक आसात म्हणून तुमकां इसारत आसतना तुमकां एक आन्सर आसा जें आन्सर सांगल्यार पावना आर यू रनिंग टुवर्ड्स दॅट एम दॅट गोल रनिंग इट सेल्फ इज अ आन्सर तुमी तोंडान सांगचें न्ही आमचे विजन्स बरोवन एक लिस्ट आसा तें सक्कट दिसा वाचल्यार कितेंच प्रयोजन ना बगर आर यू रनिंग टुवर्ड्स दॅट एम त्या विजना मुखार तूं धांवून आसाय गी तूं वर्कआवट करना आसाय गी तें एम तूं पावोंक तूं वर्कआवट करना आसाय गी पाऊल तेंच सांगता आय डू नॉट रन एमलेसली म्हणटा उद्देश नासतना हांव धांवना म्हणटा आय डू नॉट रन एमलेसली म्हणटा जण चिंतूंक पुरो थंयसर पावलाक थंयसर पिशेंपण लागलां थंयसर तकली पाड जाल्या कितें सकड थंयसर कित्याक इतले मार्क आतां कित्याक थंयसर जायत्या जाणां तावन थंयसर असलें एक आलमार जिवन कितें सकट गत नातल्या बरी धांवता एक फॅमिली लायफ नासतना एक सेटल जावन एक बायल भुरग्यां ओट्ट रावन एक मागणें करन संडे क्रिश्चन जावन रावयेत न्ही गे कित्याक असलें फुलीश जिवीत ताचें एका टायमार तो बरोसलो सावल आतां तो पाऊल जावन थंयसर रुपांतर जावन असलें एक दरिद्र जिवीत जिवन आसा कितें हाका गत ना गी हाका मेंटल जालां गी पयलें डिसेंट जावन आसतना लायफाक एम नातलें
थंयसर विजन नातलें. केदळा जेजू मेळ्ळो गी तवळ ताचें जिवीत एक एम मेळ्ळें ताका. तशेंच केदळा ट्रू जिजस तुज्या लायफान मेळटा गी थवळ तुका एम येता. जेजू क्रिस्त तुज्या जिवितांत येवचे मुशेर तूं एक बरें एक डिसेंट तूं जावन जियेताय सावला बरी. कशें पाऊल साऊल आसलो न्ही, साऊल ऑफ तार्सीस जावन आसलो. तार्सीसाचो साऊला बरी तूं आमी एक श्रेश्ठ व्यक्ती जावन डिसेंट जावन हर एक ऑर्डर जावन डिसेंट जावन वता. पूण केदळा जेजू क्रिस्त तुका मेळटा गे तवळ नीज जावन तुका एम मेळटा, उद्देश मेळटा. पाऊल सांगता, सान पाऊल सांगता जायतीं जाणां थंयसर उरानात आसल्या त्या एका थंयसर मेडलाक पातोर धांवतात. पूण हांव अमर जिविता पसोत, इनपेरिशेबल थिंगा पसोत, तसल्या एमा पसोत, तसल्या शिल्डा पसोत, क्रायस्टा पसोत हांव धांवता म्हणटा. नाच जावन वेतल्या तसल्या एका मेडला पसोत, एका पदका पसोत जायते जण धांवून आसात. पूण तुमी तशें धांवा म्हणून थंयसर सान पाऊल सांगिना. फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 9:23 आतां थंयसर आसा. 9:23, 24, 25 थंयसर आसा. रंगस्थळार धांवूंक तांगतेले सकडी धांवतात खरें, पूण एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा हें तुमी नेणांत. तर बहुमान जोडी सारकें तुमी धांवा म्हूण सांगता. पळया आमी कितें म्हळ्यार पळया स्पर्ध्यान पात्र घेता तो हर एक खेळगाडी सर संगतींनी मीत सांबाळटा. पळया बावून वेसो एक मुकूट जोडचे खातीर ताणें इतलें साधन करचें. पूण आमी बावून वसनातलो मुकूट जोडचे खातीर साधन चलयता हांव. पळया बावून वसनातलें पदक, पळया मुकूट बावून वसनातलो म्हळ्यार अमर पदक जावन आसा. तसल्या मुकुटा पसोत थंयसर साधन चलयता हांव. देखूनच हांव उद्देश दवरन हांव धांवता म्हणटा. थंयसर वाऱ्यार मुठी मारन न्ही, खरेपणी हांव कुस्ती पाळटा, कुस्ती खेळटा म्हणटा. पळया इम्पेरिशेबल क्राऊन न्ही, थंयसर भावनांतलो थंयसर मुकूट आमी जिखूंक आमकां देवान आपयलां. हर एका क्रिस्तावाक, ऑल क्रिश्चन्स, this is your calling. You have to run with this aim. असलो एम दवरून हांवें धांवूंक आसा. मिनिस्ट्री मागीर सेवेक आयल्या उपरांत देव एम दिता एक पूण ए कॉमन एम फॉर ऑल द क्रिश्चन्स. हर एका क्रिस्तावाक असलो एक एम दिला. खंयचो तो उद्देश? सासनीक जिवीत, पवित्र आत्म्याचें फळ ताच्या जिवितांत येजे. सासनीक जिविता पासून कोण सकट धांवून आसात गी तांच्या जिवितांत असलें फळ येता. तोंडान सांगून कितेंच प्रयोजन ना. आमी सासनीक जिविता पासून जिवन आसा ब्रदर सिस्टर म्हणून आमी ताचे पासून आमी जिवन आसा. फळ येता सागी. फ्रूट इज द एविडन्स ऑफ दॅट रनिंग द रायट रेस. Fruit of the Spirit is the evidence that you are focused on eternal life. What is the evidence? Fruit of the Holy Spirit. Fruit of the Holy Spirit is the ultimate result of everyone who runs the race of eternal life. सासनीक जिवीत कोण सकड एम दवरून धांवून आसा गी, तुमी धांवून आसात म्हणून जिवन आसात म्हणल्याचें एविडन्स कितें म्हळ्यार तुज्या जिवितांत हांव पवित्र आत्म्याचें फळ येवनूच आसता. मोग, संतोश, आनंद, थंयसर संयम जावं पुरो, बोळेपण, खालतेपण, भावार्थ तें सकड येवनूच आसता तुज्या जिवितांत. हें जर तर येना जाल्यार हांव खंयी धांवून आसा म्हणून अर्थ. You are running aimlessly without any aim म्हणून अर्थ. तर ह्या घडये आमी पथकाक पाठ करया आनी परत पाटी येवया. आमेन.